माझ्या ऑफिसातल्या डिवाईसपी तुषार पर्सनली मॉनिटर करता. तुम्ही सांगलेलं तो वाळपयच्या भुरग्याक नेक्स्ट म्हणजे तुमकां हांवें सांगला आनी ताका विदीन 3 वरां भितर ताका हाडून तेजेर केस फायल करून एनी हांव तो पळयलो म्हणजे तेजेर ऑलरेडी केस रजिस्टर्ड जाली. दुसरी FIR आमी रजिस्टर्ड केला तो इट इज दोनूय फेक ID ते. ओके, आतां फेक ID म्हणटा पर्यंत इंस्टाग्राम आमची 8 जणांची टीम डेप्युट केला, दे आर वर्कींग. पण इंस्टाग्राम अकाउंट असल्या कारणान त्याचा ओरिजिनल नंबर मिळपाक टाइम वता. इंस्टाग्रामाकडे डायरेक्टली उलप सुरू आहात. त्यांचे म्हणणे इट विल टेक मिनिमम टू मिनिमम 4 डेज. पण एक सांगता हांव, आमकां निश्चित खात्री आहा की कोणी पळय न्ही, म्हणजे खंयच्या नंबरा वेल्यान क्रिएट जालां, त्या मनशाचें नांव कितें, हे आमकां 100% कळटलें. जर तो इंडियन खंयसरूय आसत, इंडियन परत सांगता, जाल्यार थंयच्यान ताका उखलून गोंयान हाडपाची जबाबदारी आमची आनी तेजेर सगळ्यो केसीस रजिस्टर्ड जातल्यो. फक्त तो जर फॉरेन कंट्रीन आसत जाल्यारूच तो सुटचो ना, पण केस रजिस्टर जातली. जेन्ना केन्ना तो इंडियन येता तेन्ना तो अरेस्ट जातलो. केन्ना केन्ना हे अशा पद्दतीचे फेक अकाउंट लोक फॉरेन कंट्रीन रावता आनी ते रजिस्टर्ड करतात आनी क्रिएट करतात, बट तेजेर केस रजिस्टर जातली. बट इंडियन खंयसरूय जरी आसत न्ही रे, 100% म्हणजे ताका जी सेक्शन लागता तितकी सेक्शन लायतल्यान ताका अरेस्ट करतले. त्या बद्दल निश्चित राव. आयच्या माझ्या स्पिचीत सुद्धा हांवें सेम थिंग सांगला, म्हणजे कोणीच चुकोन सुद्धा हिंदू मुस्लिम कॅथलिक खंयच्याच धर्माचेर कोणीच टिका करूंक जायना, कोणूच सुटचे ना. म्हणजे मुस्लिमांनी हिंदूंचेर करूंक जायना, कॅथलिकांनी मुस्लिमांचेर करूंक जायना, किंवा आनी कोणी हिंदूचेर करूंक जायना. आम्ही ऑलरेडी शिवाजीचो पुत्र म्हणलो, ताजेरूय केस रजिस्टर्ड केली, त्या फादराचेरूय केस रजिस्टर्ड जाली, आतां जाल्यार तेजेरूय केस रजिस्टर्ड जातली. अननेसेसरी लोक हे म्हणजे मुद्दामून दोन्ही धर्मांच्या मदीं झगडी जावपाक जाय म्हणून हे क्रिएट करतात. त्या खातीर आयकाय, त्या खातीर तुम्ही मरे पॅनिक जावन, म्हणजे जर मोर्चा व्हेले पुलीस कितें जावचें पडला, पॅनिक जावन खंयसरूच मोठ्या प्रमाणांत मोर्चा व्हेले ते हे काढले हे करू नाका, म्हाजेर विश्वास दवरा. सगळ्यांचेर केसीस रजिस्टर्ड जातल्यो. आमी जर पॅनिक जावन केलें, आज कोणी तरी एकट्या मुस्लिमाचें नांव घातलां आसलां म्हणून आनी तेणी हेजेर रामाचेर टिका केल्या, हे मुद्दामून करता लोक. त्यातीत जर सगळेच मोर्चा काढूंक लागले जाल्यार अननेसेसरी क्लॅशीस जातले. त्यातीत ते करपाचें ना आमकां गोंयांत. ओके, वी वॉन्ट टू मेंटेन. ओके, आमकां धार्मीक सलोको मेंटेन करपाक जाय. तुमचे बरोबर आहे चलो आम्ही अशे राहतो सगळ्यांना. घेऊन येतो ना आज मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि आमचे पार्टीचे अध्यक्ष सदानंद तनावडे यांचं हांव देव बरे करू म्हणता की त्याने आयज टायम जो आसा आमकां मंत्रालयान जे आसा आपोवन दिला आणि आमचे सगळे जे मुस्लिम भाव आसा हांगा जे येयल्या प्रेसिडेंट्स येयल्या सगळे मस्जिदीचे त्यांचे कडेन ताणें इंट्रॅक्शन केलें आणि ताणें एकूच सांगलें की सगळ्यान पयलीं गोंयान जी कम्युनल हार्मनी जी मेनटेन जाल्या सगळे आमचे मुस्लिम भावांनी जे आसा ती मेनटेन दवरपाक जाय. कसलोच पोस्ट जो आसा घातलो म्हणून पॅनिक न जावन तुमी सरकारा कडेन जे आसा येवन पुलीस डिपार्टमेंटाचेर विश्वास दवरून
कायदो जो आसा हातीन जो आसा न घेवन जे आसा हे जे गोंयान कोण जे मेसअप करपाक लागले गोंय तेंचेर जे आसा कशी तरी कारवाई करपाची हे सगळे जे आसा ताणें ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन तो DIG DG SP लेवल SIT जे आसा ताणें फॉर्म केल्या आनी ताजो उद्देश एकूच आसा की जे कोणे थोडी एक टीम कर्नाटकाक धाडल्या की कर्नाटकाच्यान जे आसा कोणे एकल्यान पोस्टाचे कमेंट केलो म्हणून ताका हाडपाक जे आसा आतां इंस्ट्रक्शन दिला कर्नाटकाच्यान जे आसा ताका हाडपाक लागून आनी जो इंस्टाग्रामाचेर जेणें पोस्ट केलो ती आजून जे आसा ताका जे आसा ते तांकां मेळूना सो मुख्यमंत्रीन जे आसा आमकां आश्वासन दिलां सगळे कम्युनिटीक आमचे सगळे हांगा जे आसा अध्यक्ष इल्ले कडेन आसा BJP मोर्चाचे जे आसा हांगा मेंबर इल्ले कडेन आसा की इमिजिएटली जाता तितले बेगीन ताणें आपल्या तोंडान बसून सांगलां की जाता तितले बेगीन जे आसा ते मनशाक जेणें येदी व्हडली जी आसा प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमाचेर जे आसा येदे व्हडले जे आसा ताणें टिप्पणी करून जे आसा गुरशे विवादीक जे आसा कुरान जो आसा आमचे जे आसा ते ग्रंथ जे आसा तेजेर जे आसा ताणें ते यूज करून कार्य करपाचें कृत्य करपाचें जें काम केलां ताका पनिशमेंट जातली आनी आमकां ताणें आश्वासन दिलां की गोंयान जे धार्मीक भावनाचे हर्ट करता सेंटिमेंट तांकां नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट आनी UAPA एक्ट हेज्या पयलीं UAPA एक्ट जे आसा पॉप्युलर फ्रंट ऑफ इंडिया जे गोंयान जे आसा दहशतगर्द म्हणून जे आसा टॅररिस्ट टायप ऑर्गनायजेशन करताले तेंचेर जे आसा कारवाई केली आनी आमी सगळे जे आसा आयज हांगा जे उबे आसा आमी सरकाराक फूल टेको दिलो PFI आसून बसून थोडे भुरगे कम्युनिटीचे आसून बसून जे कम्युनिटीचे अगेन्स्ट काम करताले आमी सरकाराक टेको दिलो त्या भुरग्यांक आयडेंटिफाय करपाक आनी तेंचेर केस रजिस्टर करपाक कित्याक ते गोंयची पीस जी आसा खंय तरी जे आसा काबार करपाचे प्रयत्न करताले सो असले भुरग्यांक जे आसा उपा एक्ट लायलो आनी उपा एक्ट लावून आयज ते भुरगे आयज नाल्यार फाल्यां जे आसा जेलीचे भितर आसतले आमी तेन्ना खंयचीच कम्युनिटी खंयचोच हांगाचो प्रेसिडेंट खंयचोच हांगाचो अध्यक्ष मुख्यमंत्री कडेन रिक्वेस्ट करपाक येवना गोंयचे भारतीय जनता पार्टीचे पार्टी प्रेसिडेंट सदानंद तनावडे कडेन कोणूच रिक्वेस्ट करून घेवना खंयच्या मंत्र्या कडेन कोण हांगा गेलना की तांकां जे आसा भायर सोडपाक जाय म्हणून तांकां सोडा म्हणून कित्याक ते गोंयान गोंय जे आसा पेटोवपाक भायर सरलेले ताकाच लागून जे कोण गोंय पेटोवपाक भायर सरल्या तांकां उपा आनी जे आसा नॅशनल सेक्युरिटी एक्ट लागपाची गरज आसा नाजाल्यार गोंयची जी शांती आसा ही शांती भंग करपाचो प्रयत्न जे आसा गोंयान हे थोड्या लोकांनी जे आसा भायल्या लोकांनी जे आसा चलयला सोशल मिडियाचे थ्रू आनी आमकां खात्री आसा गोंयचो मुख्यमंत्री आनी पार्टीचो अध्यक्ष जे गोंय सगळे कम्युनिटी घेवन मुखार वचपाक लागला तो जो आसा 100% जो आसा मुखार व्हरतलो आनी एक्युजांक जे आसा बिहायंड द बार जे आमी पळयतले म्हणून देव बरें करूं।